हाय गायज, गुड इवनिंग. सगळी कशी होपसो सगळी बरी आहा. आमी बी सगळी बरी आहा. मातशें जाम जालें आनी आयज वचपा आहलोलें हांव गाडी धुवपाक, कित्याक गाडी चोवपा ना थंगसर आहलो न्हू. काल थिंगा वजे सुदी मारलेल्यान आयज आयज आमचे थिंगा रस्तो कोत्ता वयल्या रस्त्याचेर. सो सकाळीं देडून दिश्टी उदी वचोन मारलें, कित्याक थिंगा रस्त्याचे सगळें धुल्लो न्हू गाडयेचेर पडला आनी आतां डांबोर घालताय आख्खो आनी वयर कोत्ताय दिसता रस्तो. सो आयज खंय वचून आनी कांय ब्लॉगूय करूं ना, सकाळींसून कांय करूं ना. सकाळींसून फूल केलें आनी मागीर ऑलमोस्ट जायत येयला तो जायत येयला. हें पत्ते मागीर दाखयता तुमकां कशें कितें तें. ओके, जॉयनिंगा बसता कित्याक आतां सकाळींसून फूल केलें जॉयनींग कोत्ता. आनी आयज म्हाका चोयतलें एम्ब्रॉयडरी विडियो शूट करपा जाय, मागीर हेर स्किनाचो विडियो शूट करपा जाय. आनी आयज आमगे लायट ना. आमगे म्हळ्यार सगल्यांकूच ना लायट आयज, बट फॅन घेवन वचून फॅन घायला आनी सो कोता. आनी तुमकां आयज रेसिपी शूट केलो हा, काल केलोली सुंगटां फ्राय, प्रॉन्स फ्राय. ओके, सो ती रेसिपी तुमकां ह्या ब्लॉगान घालतलें, कित्याक नाजाल्यार कांय ना न्हू ब्लॉगान घालपा म्हाका कोणें हाल्यार तेका लागून. ओके, सो आतां रेसिपी स्टार्ट करता आनी तुमकां मागीर कितें क्लिपींग काडलें जाल्यार मागीर मेळटा. टील देन बाय बाय. पळया तुमी आज समजा तुमी आहा म्हूण बरी, हांव बरो आहा तुमच्या वांगड्यांनी. आयज हांव प्रॉन्स रवा फ्रायड करता. पळया दाखयता. ही सुंगटां, मिरसां पिठो, हळदीचो पिठो, जिंजर गार्लीक पेस्ट, मीठ, रवो आनी तेल. सुंगटां करता साफ करता न्हू, हें करता हें काडटा हेचें आनी हें जालें. शेपडी दवरता, शेपडी काडिना तेजी कंप्लीट, शेपडी दवरता आनी तेका हितून सूत आसता पळय, सूत येयला पळय, हें सूत येता तें सूत काडपाचें. मागीर दाखयता तुमकां. हितून आतां मीठ घालता, जालें कालोवन दवरता तशें. बाकीचें मागीर घालता. रवा फ्राय सुंगटां रवा फ्राय केला. तुमी घरा कडेन करा. मोठी सुंगटां आसल्यार आनीक बरें दिसता. वायट सुंगटां मोठी तूं घरा कडेन तुमी टेस्ट करून सरप्रायज करूंक विसरूंक ना. थँक्यू.